जेजू के कडेन मागणें करून आसलो आनी ताणें तें सोंपयल्या उपरांत ताच्या शिसांतल्या कोणेकल्यान ताका म्हणलें, सायबा, जिवान आपल्या शिसांक मागणें करूंक शिकयलें तशें तूंय आमकां शिकय. ताणें तांकां सांगलें, तुमी मागणें करतात तेन्ना अशें म्हणात, बाबा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, आमचो दिसपटो ग्रास दिसाच्या दिसा आमकां दी आनी आमची पातकां बगोस. तर आमचे रिणांत आसतल्यांक सोगटाक आमी बक्षिता आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवनाका. बाबड्यानो, देव आमचो बाप सोमेस्तांचो बापूय तो आनीक पवित्र जायना, सदांच पवित्र, पूण जसो तो पवित्र तेच भशेन आमकांय पवित्र कर म्हूण आमी मागता. बापाचें राज मोगाचें, शांतीचें, बोगसोण्याचें असलेंच राज आमचे मदीं विस्तारून ताची कृपा मागता. आमचो दिसपटो गिरास म्हळ्यार दिसाच्या दिसा आमकां दी म्हणून मागता. ह्या वरवीं सुबेज दिवन आमी देवाक विसरना जायत आनी उणें दिवन आमी देवाचेर शेण करिना जायत. आमची पातकां बगोस, आमकां तर आमकां देवाची पातकां बोगसोली जाय, आमी दुसऱ्यांक बोगसूंक जाय आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका. वय बाबड्यानो, ताळणी आमच्या फाटीक आसता. ह्या ताळणीचे झुजूंक आमकां देवाच्याच आदाराची आनी कृपेची गरज. ते पासत ह्या मागण्यान मी बापाची मजत मागता, बापाचो आदार मागता. हो भगत रावया आमचें जिवीत बापाच्या हातान घालया.